घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रूसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 121 verse 7. या शनिवाराच्या सकाळीच्या वेळार एक अनेक वर्ती बासोणी जावन आसा. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. सगळ्या वायटांतलो आज सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो आनी तो तुका सांबाळटलो. वर्स 8 म्हणटा की तो भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आनी सदांका. तूं भायर आनी भितर वेता आसतना तुजो सर्वेस्पर तुजो देव तुका राखतलो आनी सांबाळटलो आता आनी सदांका. परतून पळा साम चॅप्टर 100 वर्स 3. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून ओळखून घ्या. ताणें आमकां रस्त्यांत ताच्या अधीन आमी आसा. आमी ताची परजां ताच्या सरोवाची शेळयो. आमी ताची परजां आनी ताच्या सरोवाची शेळयो. साम चॅप्टर 107 वर्स 13. आपल्या कश्टान ताणें सर्वेस्परा उलो मारलो आनी ताच्या अकंतांतली ताणें तांकां निवारली. वर्स 14. काळोखांतली अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली. तांच्यो सांखळ्यो ताणें तुटयल्यो. परतून पळय साम 121 वर्स 7. परतून या आमी सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. कित्याक परतून त्याच पावंड्याचेर आयलो. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मगाचे न्हू परच्या कालच्या दिसा म्हजो एक फ्रेंड इज्रायल रावता आनी ताणें अपुर्बायेन ताची साक्षी दिवन आसलो. तो ब्रदर हांव सायकलार कामाक वता आनी कामाक वता आसतना हर एक दिसा साम 121 कितलाय पटी वाचता. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या भावाची एक उसारणी आपुरबाईची उसारणी आसली. कितलाय पटी कितले म्हाका कळीत ना. 10 पटी जावं फुरो 15 पटी जावं फुरो 20 पटी जावं फुरो 50 पटी जावं फुरो एवरी टायम साम 121 खंय तो येता म्हाका आदार. सरेस्परातून येता म्हाका आदार. हर एक दीस हांव सकाळी तावन रात म्हणशेरी ही उसारण्यो करता. म्हाका बाहेर जाला. हांव सायकला कामां वयता आसतना म्हणटे वता. परच्या दिसा
हांव कामांतून येता आसतना जेन्ना हांव सायकलार वता आसतना हांव फास्ट आसलें म्हणजे सायकल आनी जेन्ना मुखार एक व्यक्ती आड येयलो हांवें सडनली ब्रेक घालें. सडनली ब्रेक घाल्या वेळार म्हजें सायकल निसरलें आनी हांव अशे सुवातेर पडटालो की कितें ना कितें अवघड म्हज्या जिवितांत घडटालें. जाल्यार त्याच सुवातेर म्हजें सायकल रावलें. कांयच जावना, म्हजो पांय धरनीक तेंकलो हांवें, कांयच जावना म्हाका, कांयच जावना. इल्लें भेर दिसलें म्हाका, जाल्यार कांयच म्हाका जावना. कित्याक इशिलान बसां पास जाता हायवे आनी इशिन फुटपाथ आसा पडल्यार कितें ना कितें म्हाका अवघड जातालो. त्या वेळार देवान म्हाका राखलें. त्या खातीर हे उतार हांव तुजें म्हाका दवरता. कित्याक म्हळ्यार उतार देवाचें म्हणटा की सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. ब्रदर, सगळ्या वायटान थावन त्या देवान म्हाका राखलें. त्या देवान म्हाका सांबाळलें. व्हडलें अवघड घडचें नासलें जावं फुरो, जाल्यार ह्या अवघडा थावन देवान म्हाका राखून व्हेलें. तोच जेजू ह्या शेनवाराच्या वेळार आमकां राखून व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो. कित्याक इस्रायलाचो राखणो रातचें जमेना, रातचें न्हिदना, दिसाक तो जमेना. रात आनी दीस आमचो मोग करतलो देव, आमच्या सांगात रावतलो देव. हर एक दिसा सगळ्या वायटान थावन तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. प्रत्येक तरान तूं भायर भितर वता आसतना हर एक दिसा तुजो देव, तुजो रचणार, तुजो पोसणार तुका राखून व्हरता, सांबाळून व्हरता. तसल्या सुमया सांगता एक जावन आज बावर्तान जेवया. हो बावर्त आमच्या भितर आसूंक जाय. ह्या बावर्तान आज बावर्ताची उसारणी करता आसतना जेन्ना वर्ड ऑफ गॉड देवाची उसारता आसतना त्या उतराचेर बरोवस आसूंक जाय. देव खरेंच आमकां राखता, देव खरेंच आमकां सांबाळटा. देव आमच्या पक्षाक आसा, तो आमकां राखून व्हरता. ताच्या उजव्या हातान आमकां घट धरून आसा. हर एका दिसा पडण्याच्या वेळार तो आमकां उक्कल धरून आसा. हो बरोवस आमचें तें आसूंक जाय. आज परतून आमी जाणेकले सांगाता म्हणून म्हणया वेळार जेजू मुझे थंय आनी हांव ताचें तें आनी म्हाका कांयच उणें ना म्हणून त्या अर्घा दिवन स्तुती करन त्या सुम्याक म्हणया वेळार जेजू मुझे थंय आनी हांव ताचें थंय आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय, जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय. जियेन हांव ताचें विणें. हांव ताचें विणें. जेजू मुझे थंय आनी हांव ताचें थंय. जेजू मुझे थंय आनी हांव ताचें थंय आनी म्हाका ना कांय उणें. म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय. म्हाका जाय आनी हांव ताका जियेन हांव ताचें विणें. जियेन हांव ताचें विणें. मोग तुजो मोग तुजो पुरो सोम्या. मोग तुजो पुरो. इश्ट लेगून जीव दिलोलो. इश्ट लेगून जीव दिलोलो. मोग तुजो खरो. मोग तुजो खरो. भूंय आकाश. भूंय आकाश सोरो सोम्या. भूंय आकाश सोरो. मोकासान पेटो नसो ससाण पासो तुरो. जेजू मुझे थंय. जेजू मुझे थंय आनी हांव ताचें थंय आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय. जियेन हांव ताचें विणें. जेजू मुझे थंय. जेजू मुझे थंय आनी हांव ताचें थंय आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय. जियेन हांव ताचें विणें. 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 हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. महिमा तुका जेजू. वाखाण तुका जेजू. स्तुती तुका जेजू. अर्घा तुका ह्या सकाळची तुका आमी स्तुती करता. तुका आमी वाखाणटा. तुका आमी दिनवासता. तुका आमी वंदिता. तूं आमचो रायसो राय. तूं आमचो काकुळदार देव. तूं आमचो पदवेदार देव. तूं आमचो जिविताचो सागर. तूं आमचो आसरो जावन आसाय. तूं आमचो आल्फा आनी ओमेगा जावन आसाय. तूं आमचो आधार जावन आसा. हर एक आमकां राखतलो, सांबाळटलो, आमचो आमकां जिवीत दितलो, जीव
वयता तर तूं जावन आसा जेजू आज भायर भितर वता आसूं राखताय सुम्या अरे वायट आतां वायट घरचें आसल्यारी त्या वायट आतां तूं राखून व्हरताय सांबाळून व्हरताय तुज्या मोगा लागीं तूं एक नंबर दवरना आसा जेजू तुजे वर्त्या मोगा तुका मेरगायता वाकणटा हांव दिन वाजता नमस्कार करता स्तुती करता हालेलुया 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 ह्या सकाळच्या त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिन वाजता आसतना हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus, for all the miracles that you worked in our family's life. Especially on the life of my sister Emmy's house. The house was flooded with water, especially the courtyard, because of the heavy rain. And immediately I put the petitions to Brother Prakash and his team, and they gave me the word of God to repeat. In the afternoon, I started repeating the word of God, and by evening, I just called out my sister and asked how is the situation. And she said, the water is subsided, we are out of danger. I thank God, thank Jesus, thank Holy Spirit, thank Mother Mary, Saint Joseph, all the angels and saints for working such a miracle in the life of Emmy's house and keeping them safe from all the dangers of life. I also take this opportunity to thank Brother Prakash for their constant prayer for us whenever we need them and sending the beautiful words to repeat which helping us increase our big faith. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. I would like to give 3 testimony. The first one, my own testimony. I was suffering from constipation for many months. Then I put a petition to Brother Prakash and to his team, and they gave me the word of God to repeat. I repeated, and I am now completely healed by this constipation. The second testimony, my neighbor's daughter was suffering from terrible cold, and I asked Brother Prakash and his team to pray for her, and they gave me the word of God, and I started repeating. Now she is completely okay and start going to school. The third testimony, our neighbor was suffering from leg pain. He had a surgery. It was successful, but he was not able to walk because of the pain. Then I asked Brother Prakash and his team to pray for him. Now they gave me the word of God. Then I started repeating. Now the carpenter is completely fine and is going for his daily work. For working such a miracle in my life, I thank God from the depth of my heart, and I always remain grateful to God. I also thank Brother Prakash and his team, and ask God abundance blessing and the graces to carry on their responsibilities, which is entrusted by God to proclaim the word of God. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. जणेकले सकाळच्या वेळा 5 बसून आम्ही उत्साह म्हणया वेळार साम चॅप्टर 9 वर्स 10 तुझे नाव वळखता ती तुझे विश्वास दवरतली कित्याक तुका सत्याक तूं सर्वेस्परा सांडून घाली नाही. जेनेसिस चॅप्टर 28 वर्स 15 पण हांव तुझे संगत आसा खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळटलो. साम चॅप्टर 37 वर्स 4 सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद तुझे काळीज आत्रयता तें तूं तुका दितलो. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 3 वर्स 6 सगळ्या त्याच्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजे मार्ग नीट करतलो. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 हांवें तुका फरमायला न्ही दृढ आनी थीर राव भियानाका आनी दयसाणी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवे आसतलो. प्रवर्ब म्हणल्यार मान्य आनी साम म्हणल्यार कीर्तन आनी तशें जोशुआ म्हणल्यार जोशवास. त्या खातीर म्हणजे थोडी जाणां म्हणटात आमकां इंग्लीश थोड्या समजना परतून हांवें विचारलां त्या खातीर हर एका वेळा आमी कोंकणीन त्या स्वता सांगतले हांव आनी बऱ्या रितीन देवाचें चित्र बरोवन घेया. देवाचें चित्रांत सकत आसा बोळ आसा जीव आसा आनी तातूंत आमकां जिवीत मेळटा. प्रत्येक तरां परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. तुका सुमिया जेजू होगळप तुका सुमिया जेजू हांव प्रिसिला मेनेजीस फाटल्या 4 वर्सां थायरॉयड प्लेटलेट्स आनी हिमोग्लोबीन प्रॉब्लेमांत आसा. कितल्या वखद केल्यार ही भलकी बरी जावंक ना.
जायते वखत केले. डॉक्टर म्हणतात हार्मोन इम्बॅलन्स आणि मोनोपॉज एज म्हूण. म्हाका मस्त ब्लिडींग जातलें. 2018, 2019 सप्टेंबर, 2020 सप्टेंबर अशे 3 वर्सां हांव क्रिटिकल कंडिशनांत आस्पत्रेक एडमीट जाल्लें. प्लेटलेट 2000 आनी तशेंच हिमोग्लोबीन 0.4 आसलें आनी हायपोथायरॉयडिझम. मरियमायन म्हजेर वतल्या भोवरत्या अपरमिका कुळत वर्ती दयाळाय आनी आशिर्वादांनी अजाप कशें म्हणल्या बरी मरणाच्या हातणीर आसल्या ह्या निर्भागी पत्क्याक म्हज्या भुरग्यांक आवय पाटी मेळाशें केलें आनी सगळे संवसाराची आवय जावन आसच्या मरियमायेन म्हाका घरा पाटी हाडलें. हांव मरियमाये काळजांतावन अर्गां दितां. ब्रदर प्रकाशाचें डिवायन मर्सीचें मागणें फाटल्या 6 म्हयन्यांतावन आयकोन आसा. 4 म्हयन्यां पयलें ग्रुपाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमाया 17:14, जेरेमाया 33:6 रिपीट करनत आसा. आतां 3 म्हयन्यांतावन ब्लिडींग जावंक ना, स्टॉप जालां. येदें व्हड अजाप आनी उपकार फोव केल्या तशें आनीकय जायते उपकार हांवें मागच्या पयलेंच म्हाका आनी म्हज्या भुरग्यांक फाव केल्ल्या खातीर हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या खातीर आनी सगळे संवसारा खातीर दीस रात खळनासतना मागणें करच्या डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सोर याजक भावांक तशेंच जण एकल्यांचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सोर सांदांचेर देव धराळ आशिर्वादां बेसांवां वतून दी. तांकां बरी भलायकी दिवन राखून दी, सांबाळून दी म्हूण मागतां. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या घोवाक साबार तेंपात हांव पायल्साचे प्रॉब्लेम आसले. ते चड जालें. सर्जनान सांगलें की ताका ऑपरेशन करीत जाय म्हूण. ऑपरेशन करच्या पयलीं साबार रितीचे अडखळे आयले. त्या दळा हांव सुमार 9 म्हयन्यांत हांव ब्रदर प्रकाशाची मागणी आयकतां. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड आमी सगळ्या कुटुंबाची रिपीट करनासले हांव. आनी ऑपरेशनी बऱ्या रितीन जालें. आनी आमच्या जिवितांती साबार कश्ट आयिल्ल्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केल्लो या पिटिशन धाडलें. आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. साबार रितीचें बरेंपण आमकां आमच्या कुटुंबाक जालां. त्या देखून त्या ऑपरेशना उपरांत मस्त अडखळे आयले. आमकां सगळ्यांकी पॉझिटीव जालें. कोवीड पॉझिटीव जाल्ल्यान मस्त सफर जालें. हांव भेन दिसलें. त्या वेळार आमी ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी सगळ्यांक बरीं जाल्यां. त्या देखून आमी धन्य देवाक अर्गां दिता आनी इतलें बरेंपण आनी आमच्या जिवितांत आनी म्हज्या घोवाक अजाप रितीन बरें केल्ल्याक आमी धन्य देवाक अर्गां दिता आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाकी देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. या सकाळच्या मोठव्या नियाळास करता असताना प्रभू चॅप्टर 10 वर्स 24 देवाचे जिवे आनी क्रियात्मक एक घडीभर आमी दोळे धांपया. देवाचे उतर वाचता आसतना आमच्या काळजाक दादूस खायला लाभूं दी. आमकां बरी भलायकी फावजूं दी. मुदीक समाधान प्राप्त जावं दी. वायटांतून तो जेजू आमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. सगळ्या संकटांतून तो जेजू आमकां सोडूं दी. ताच्या मोगान तो आमकां आरोन दवरूं दी. वायटांतून तो मेकळे करूं दी. त्या सुमयेच्या मोगान आमी एक जावं ताचे कृपेंतय आज आमी वावरतान जियोवया. प्रॉवर्ब्स चॅप्टर 10 वर्स 24 एक घडी आमी पळोवया. जे नश्ट मनीस भियेता ते ताचेर येता, पूण जे प्रामाणीक मनीस आशेता ते तांकां मेळटा. पूण जे प्रामाणीक मनीस आशेता ते ताका मेळटा. पळय परतून पळया. पूण जे प्रामाणीक मनीस आशेता जे ताका मेळटा. आज प्रामाणीक काळज सुद्धा प्रामाणीक काळजान जे प्रामाणीक रितीन चल आनी उतार म्हणटा की जे कितेंय तूं आशेताय ते तुका मेळटा. मेळ्ळ्या शिवाय रावचेंच ना. पळय म्हज्या मगजचे न्हू जेम्स जाकोबाच्या पत्रांत 9व्या करारांत जाकोबाच्या पत्रांत तळापट्या म्हणटा जाकोबाचें पत्र खंय आसा बायबलांत घे म्हूण. तळापट्या म्हाका कळीत ना. म्हज्या मगज त्या खातीर आमी परवा ऑगस्टाच्या 1 तारखेर थावन
बायबलान वर्त्या वर्त्या प्रवादी जावं म्हणल्यार वर्ते मनशा प्रवादी देवाच्या राजा खातीर ताणें जियेलात आनी भावार्थान जियेलात तांच्या विशयान दनपारां 3 ते 4 आमचो बायबल परतून पडे उत्पत्ती थावन सगळे एक पटी आमी परतूंक जाय आमकां कळूंक जाय खंय आसा देवाचे उतार म्हणल्या विशयान. ह्या दिसांनी तुमी जायत्या लोकांनी बायबल परतिला आनी बरोवन दवरला खंडीत जावन त्या उतरान जीव आसा आनी तुमचें जिवीत ते बदलिता. पळया उतार म्हणटा की आमकां आज जेम्स चॅप्टर 1:22 देवाचे उतार तुमी आयकल्यार मात्र पावना. देवाचे उतार तुमी आयकल्यार मात्र पावना. फर्स्ट स्टेप देवाचे उतार तुमी आयकल्यार मात्र पावना. जावं 3 या 4 बुकां बरोवन दवरल्यार मात्र पावना. जावं 50 या 100 टायम आज साम 121 जावं खंयची देवाची तो वाचूनच रावल्या तक्षण मात्र पावना. ताच्यान की वर्ते आमी कितें करूंक जाय. वर्ते देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरून त्या उतरा प्रमाणे जियेचे मात्र न्ही आमचे जिवीत आमी परिवर्तन करूंक जाय. नाजाल्यार सेम जसो आसा तसो आतांय आसा मुखारय सेम आसतलो. तशें जावंक नजो म्हज्या मोगाच्यान. कित्याक देव आमचो मोग करता. हर एक घडी तो आमकां आपोवन आसा. प्रामाणीक काळज असो जापुता. जे कितें तूं आशें तें तुका फौज जाता. जे कितें तूं राखोवन आसाय तुज्या भितर आशा आसा ती हांव सगळें पुरा करूंक साध्य असतो देव जावन आसा. पण देवाचे उतर म्हणटा देवाचे उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना. त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय. त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय. त्या उतरा प्रमाणे करा. आज त्या उतरा प्रमाणे करया. आज 3 बूक देवाचे उतार हांवें बरोवन दवरन परत एक पटी म्हणटा पळया म्हज्या घोवाचेर द्वेश चलोवन हांव डायवर्साक रात एप्लाय करून ताका हेट करता. म्हज्या बायलेक हेट करून आज अनैतीक संबंद जियेता जाल्यार हांव ताच्या रागार आसा जाल्यार म्हणटा की उतार देवाचे तो तुमी आयकल्यार मात्र पावना. आज म्हज्या इश्टाक एक ल्हानशा वाट्या खातीर हांव कोर्टान केस घालन आज सद्दां हांव देवाचे तो बरोवन दवरता जाल्यार हांगा म्हणटा की देवाचे उतार तुमी आयकल्यार मात्र पावना. हांव म्हणना बायबल देवाचे उतार म्हणटा. पळया आज घरांत नाका जाल्ले उलोवणे नाका जाल्ली निंदा हट राग थंड मनोभेद अहंकार गर्व आज चिडोवचे. आज समाधान नासतना घरांत जिवचे. बेबदेपण अनिस्केळपण फटकीरपण आज मीस मागणें नाका. ह्या मिसान मागण्यान भाग घेवनूय आमी सेम जिवीत जिवन आसा जाल्यार देवाचे उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना. हर एक हांगा बायबल म्हणटा. आज आमी कशी जिवंक जाय मुखार पळया त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय. त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या उतरा प्रमाणे जिवोवचें म्हणल्यार स्वयं हांवें जेजू सांगात जिवोवचें. ताच्या सांगात चलचें. ताच्या मोगांत एक जावन रावचें. परत म्हणटा की आमकां त्या प्रमाणे तुमी करी जायना तर तुमकांच तुमी फटयता. आमकांच आमी फटयता आनी देवाकी फटयता हांव थोड्या पटी. तशें जावंक नजो म्हज्या मोगाचे न्हू. कित्याक देव विस्वासी. हांगा म्हणटा की आमकां परतून हे पटी पळया देव जावं विस्वासी. हर एका वेळार तो आमकां राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता. हर एक घडी तेज्या भुरग्यांचेर तो नदर लावन आसता आनी हर एक घडी हर एका वायटांत हावन कश्टांत हावन दुखींत हावन अनवरांत हावन तो आमकां सांबाळटा आनी आमकां राखता. 2 Thessalonians chapter 3:3 म्हणटा की पूण सुमी सदांच विस्वासी तो तुमकां बोळ दितलो. हर एक घडी सुमी सदांच विस्वासी जावं फुरो. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू आज कितली भावबणे विंगड कश्टान आसात. आज विस्वासान मागया पळया पूण सुमी सदांच विस्वासी तो तुमकां बोळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनाशें तुमकां राखतलो. खोट्याच्या हाताक सांपडनाशें हर एक दिसा तुमकां तो राखतलो. ह्या भावान टेस्टिमनी दिली की हांव असल्या अवघडाक सांपडटालो गे पडला एकच गाडयेची मुळां नाजाल्यार फुटपाथार कितें ना कितें वायट म्हज्या जिवितान घडटलें. हांगा म्हणटा की पूण सुमी सदांच विस्वासी आनी तो तुमकां बोळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनाशें तुमकां तो राखतलो आनी सांबाळटलो.
आज खोट्याच्या हाताक सांपडा नशे सोम्या आमकां राखून व्हर आनी सांबाळून व्हर. म्हज्या मोगाचें न्हू आज शेनवाराचो दीस जावन आसा. फळ आयतार सोन बेगीनपणी सांबाळ. आयताराच्या दिसाक आमी आपुरबायन केदाळे म्हयने फुडें कुमसार जाय. हे बरें जिवीत आमी जियोवया. एक नवें जिवीत आमी हर एक दिसा जियोवया. हप्त्याच्या अकरेक आमी चिंतूंक जाय ह्या हप्त्यांत आमी कोणा दुखयला, कोणाचे निश्ठूर काय दवरला, कोणाचे मोसोर चिंतला, कोणाचे हंकारपण चिंतला, कोणाक हांवें आड पांय दिला, कोणाक हांवें वायट केला. हे सगळें नियाळ हे बरें जिवीत आमी जियोवया आनी सुमया सांगात एक जावन रावया. ताची कृपा आनी ताची बोळ सदांच आमी अनुभव करया. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. दोळे आमचे संपूर्ण धांपया. हात आमचे उक्ते दवरया. मागया मोगाळा जेजू एक नितळ काळीस, एक निर्मळ काळीस म्हाका तूं रसून दी. तुजे थंय सदांच एक जावन रावूं, वायटा पाठ करूं. सदांच तुजी उतर आमी शर्माद्वारी, मागण्याद्वारी, आराधनाद्वारी आयकोन आसा. जेजू तुजे उतार आज म्हज्या काळजांत रोमो दी. म्हजें काळीस घट जाल्लें काळीस मोवाळाय जेजू. थोड्या फावटी म्हाका बगसूंक जायना. थोड्या फावटी कठीण राग येता. अस्कत काय असमाधान इरार बेजार म्हज्या जिवितान भोगून आसा. वायट हातान म्हाका सुटकला बाई. एक नवें जिवीत, माया मोगान जिवोवचें जिवीत, हेरांक बगसूचें जिवीत आज म्हाका फावो कर जेजू. परत तुज्या लागीं परतून मागता. कितलोय लोक ह्या संवसारांत कश्टोन आसा. म्हज्या मोगाच्यान कितल्या लोकांनी माग म्हणला. तुमची मागणी जेजू म्हाका ह्या सकाळच्या वेळार उबार या. कॅन्सरान ल्हान ल्हान भुरगीं कॅन्सरान वळवळतात. एलर्जी इन्फेक्शनांत वळवळतात ल्हान ल्हान भुरगीं. तांचे खातीर मागया. आयसीयूत आसात, व्हेंटिलेटर आसात, आज कश्टान वळवळतात. कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाची विजा येवचेर आसा, कोणाची इंटरव्यू आसा. आज मागया कोणूय पैणार वेचीर आसा. जेजू ताका राखून व्हर आनी सांबाळून व्हर. तुज्या रक्तान नितळ कर. आयचो दीस आमच्या जणकलांचो आशिर्वाद आसूं आनी बेसांव आसूं कर. तुज्या भोव भगवंत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. वायट हातान आमकां निवार. आमी भायर भितर वता आसतना, आमची भुरगीं भायर भितर वता आसतना, आमच्या कुटुंबाचे संदे भायर भितर वता आसतना वायट हातावन, अनवरातावन, अवघड हातावन, अनाहुत हातावन आमकां राखून व्हर, सांबाळून व्हर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर थोडे अनाउन्समेंट आसा. हांव कंटिन्यू अनाउन्समेंट करतलो. ऐका. प्रत्येक तरान ह्या ब्रेस्तरा सगळ्या बॉम्बे सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा ईस्ट म्हज्या मोगाच्या हर एका ब्रेस्तरा जायते लोक सुमार 700-800 लोक हर एका ब्रेस्तरांक मागण्या घेता. मात्र न्ही जायती अजापा अद्भुत हांगा जोन घेवन आसात. आनी हर एका दिसा ब्रेस्तरा 4 तावन 6:30 वरां पर्यंत विरवणेच्या आराधना ह्या जाग चलोवन व्हरतात. 6:30 तो 7 कोंगणेन मीस, 7 to 9 ह्या ब्रेस्तरा ल्हान भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर आनी पिडेस्तां खातीर विशेष मागणे ह्या जाग ते लवणीकन तकल्यार हात धरून मागता. सुखय नासतना एकामेकाक सांगा आनी जायते भाव भयणांक एक अवकाश करून दिया. म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार जण एकली आशिर्वादां आनी बेसांवां आनी सगळो म्हयनो उदरगते पावूं आमी जण एकली सांगाता मेळून मागया. भास कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश. म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा विनालया अंधेरी थंय हांव आनी सर्वीस टीम प्रत्येक सकाळी 10 तावन 4 वरां म्हणशे अर्गा वाकाणी आराधन आनी विशेष मिसाचें बलिदान हांव आनी दुसरे याजक आनी ब्रदर्स थंय चलोवन व्हरतले. दयकन फर्स्ट फ्रायडे उपास करून मागोवंक कोणा मन आसा दयकन येया, भाग्य या. जाता तितले भाव भयणी अंधेरी त्या सायडी आसते त्या सुवातेर तुमी येवयेत. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू ऑगस्टाच्या 12 तारखे म्हणल्यार दुसऱ्या शुक्रारा 2nd फ्रायडे हांगा अवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च नेरूल आमचे 2nd फ्रायडे सर्वीस आसतले. मिसाचे बलिदाना उपरांत आराधनांनी मागणे विशेष मागणे थंयचो टायमींग सांजे 7:30 तावन 9:30 वरां पर्यंत सुखान आसतना त्या सुवातेर तुमी येया. ऑगस्टचे 26, 27, 28 आमचे रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. दयकरून जण एकली त्या सुवातेर भाग घेया आनी सुमेची वर्ती सकत अनुभव रेसिडेन्सी रिट्रीट एक फावटी भाग घेवन सुमेचे सकत तुमी अनुभव करा. ह्या ऑगस्ट म्हयन्यांत आमचे सगळे जायते प्रोग्राम आसा. आमी हांगा घालता. ऑगस्ट, सप्टेंबर, ऑक्टोबर जायते भायर रिट्रीट आसात. म्हाका दयकन म्हज्या खातीर मागा आनी खंडीत जावन तो जेजू तुमकां जण एकल्या आशिर्वादीत करूं दी. जायत्या लोकांनी फास्टींग आनावा दिला. आज शनिवाराच्या दिसा कोणी तुमी फास्टींग करून थारायला
तो जेजू तुमकां राखून दी आनी सांबाळून दी, बरी भलायकी तुमकां प्राप्त करूं दी. तुमच्या उपास मागण्याद्वारे जायत्या काळजां मनां परिवर्तन जावं दी. जायत्या पिडेस्तांक कश्ट नासतांक सुटका आनी सडवण फावो जावं दी. आज सोसू जेजू तुमचेर आशिर्वादीत करूं दी, बेसवानी बरोवन दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आसा आमी आयकुया. हांव लिल्ली, हांव म्हणजे साक्स दिवंक आसा येता. म्हाका कोलेस्ट्रॉल आसलें. डॉक्टरान म्हाका 2 म्हयन्याचे वखद दिवन सांगलें आनी हांवें 1 म्हयन्याचे वखद खावन कोलेस्ट्रॉलानी परतून टेस्ट केलें. तें पुरा नॉर्मल आसलें. जाल्यार म्हाका डॉक्टरांनी परत 3 म्हयन्याचे गुळयो दिले. म्हाका खावंक मन नासल्या वरी दुसऱ्या डॉक्टर दाखयले. तांणी म्हाका 10 दिसांचे गुळयो दिले. परतून म्हाका मंगळूर हार्टाक ब्लॉक आसा की पळोवचे खातीर आपयलें. आमी टेस्टाक वयचे पयलें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक मागूंक सांगलें आनी आमकां गॉड ऑफ दिलें, गॉड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी तें रिपीट करून आसल्यो. टेस्ट पुरा नॉर्मल आयलें. म्हजे खातीर मागलें ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटात. थँक्यू जेजूस. लव यू जेजूस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव विल्मा. हांव बॉम्बेतावन उलयतां. म्हज्या 5 वर्सां पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक 4 वर्सां जावन मोशनाचे प्रॉब्लेम आसले. तो 4 दिसांक नातल्या 8 दिसां पुढचे मोशन करतालो. तो करतना मस्त भियेतालो आनी रडटालो. हें पळोवन आमकां मस्त टेन्शन जातालें. आमी ताका हांगा वखद केलें. डॉक्टरान 3 म्हयन्याचें वखद दिलें आनी म्हळें मागीर समा जाता म्हूण. मागीर ताका तशेंच प्रॉब्लेम जाताले. आमी लॉकडावनाच्या वेळार गांवां गेल्ले थंय आमी ताका आयुर्वेदीक वखद केलें. 6 म्हयने मिशीर केले आनी डॉक्टरान सांगलें ताचे डोस उणें उणें करचें म्हूण. डोस उणें उणें केल्या जाल्यार ताका तशेंच प्रॉब्लेम जाताले. म्हजी मम्मी आनी म्हजी भयण डिवायन मर्सी प्रेयर पळयताली. तांणी म्हाका ताचें लिंक धाडलें आनी सांगलें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाड म्हूण. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. किर्तन 25:17 हें आमी सदांच रिपीट करतलें. आतां म्हजो पूत वखद नासतना मोशन करता. इतलें व्हडलें अजाप केल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचेर देवाची दराळ आशिर्वादां मागतां. थँक्यू दिदा दी. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव ज्योत्सना. हांव म्हजी ओनेची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां आनी हें म्हजें 4थी टेस्टिमनी जावन आसा. म्हजी ओनेन प्रेग्नेंट आशिल्लें. ताची डिलिव्हरी बऱ्यान जावचे खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशा पेटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमच्या कुटुंबाची सेक्ताय म्हणून तें वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करतले. तशेंच कालच्यान पोरच्या रातीक ओनीक पेन स्टार्ट जालें आनी हॉस्पिटला आपूण गेल्या पण डॉक्टरान सांगलें गे एक भुरगें नॉर्मल डिलिव्हर जातलें आनी एक भुरग्याक ऑपरेशन करिचें म्हणून. थंय हांवें विनोनाच्या ग्रुपाक हांवें पेटिशन मेसेज केली. तांणी ताचे खातीर मागोंत आशिल्ल्या आनी हांव विनोनाच्या ग्रुपान तसो मागोंत आशिल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करत आशिल्लें आनी मोरयेमायची तरसी सांगात आई मोरयेमायची तरसी सांगूंत आशिल्लें. मागीर आमकां 1.5 घंटे उपरांत मेसेज आयली की वनयेची डिलिव्हरी बऱ्या तरेन जाला. दोगांय भुरगीं चेडवां भुरगीं आनी वनी तेगाय बरीं आसात. बऱ्या रितीन डिलिव्हरी जालें म्हूण सांगलें. त्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका सम्याजीचो ओगल्याप तुका सम्याजीचो महिमा तुका सम्याजीचो. आलेलुया आलेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी सर एसाकांक आनी विनोनाच्या ग्रुपाक हांव देव बरें कर म्हणटा. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. आलेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. आलेलुया आलेलुया. हांव म्हज्या जिवितांत देवान केल्ल्या ओड आजापा खातीर हांव अर्गां दितां. हांवें जुलय म्हयन्यान म्हज्या एनक्लेक्सार एग्जाम बरोवंक आसली आनी ती एक इम्पॉर्टंट एग्जाम जावन आसली. हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी म्हजे खातीर मागोवंक रिक्वेस्ट केलें. तांणी म्हाका आयजाया 41:10 आनी साम 94:14 वर्ड ऑफ गॉड दिले. हाचे सांगाता हांव विजडम 7:7 सदांच रिपीट करनासली. हांवें म्हजी एग्जाम जुलयाच्या 6 तारखे बरयली आनी ती म्हाका मस्त कश्ट आसली. जाल्यार हांवें देवा लागीं आसचे पातयेंनी सांडूंक ना. आफ्टर 2 days म्हजे रिजल्ट आयले आनी हांव ह्या एग्जामान आजापा रितीन पास जाली. इतले व्हड आजाप केल्ल्या म्हज्या जेजू काळजांतावन हांव अर्गां दितां. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I thank Brother Prakash and his prayer team for praying for us constantly and spreading the word of God around the world.
May God bless them and their family abundantly. Thank you.